कोणालाच विचारलं नाही चौकशी. लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडून सुद्धा हांगासर काम चालू हा आणि हो ट्रक येयला आणि चिरे उडोवन गेला हो बाय हांगासर. आणि हो कोण तरी पंचायतचो मनीस खंय हो बाय, ताका खंय पंचायतून धाडला खंय. ही गाडी लोकांनी सांगून सुद्धा हे सरपंच आणि पंच मेंबर हांगासर व्हडली दादागिरी करता. आता व्हिडिओ काढता म्हणून फास्ट फास्ट वयता ते गाडी स्टार्ट मारून. माझे नाव समीर गडेकर. हांव रामतळेश्वर देवस्थान कमिटीचो आदलो कमिटी मेंबर तसोच देवस्थानाचो सभासद आसा. सांगपाची गोष्ट एकूच, म्हाका खरेंच वायट दिसलें. हो जो लिपयां चोरया जो पळय खेळ हांगासर चालू आहा पळय, हो लिपयां चोरया खेळ जावपाक जायनासलो. कित्याक ते सगळ्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन सगळ्यांक आफोवन, ते साईनगराचे आसूं रामतळ्यातले आसूं, जे लागीं लागीं लोक आहा तांकां सगळ्यांक लागीं हाडून हो जो प्रकार हांगासर कितें केला पळय, हो तेंच्यांनी पंचायतीन जावं जे कोण ऑथॉरिटीज आहा ज्यो हांगासर ही MRF शेड जी हांगासर बांदतात, तेंच्यांनी ह्या लोकांक पयलीं वांगडा हाडपाक जाय आसले, तेंचे कडेन उलोवपाक जाय आसले. चोरपणां करून हांगासर आतां ते कन्स्ट्रक्शन चालू आहा, थंयसर केन्ना खडपां फोडलीं कोणाक लोकांक खबर ना. काल काय पयर कितें थंय उजो लागलो म्हणून हे भुरगे पालोवपाक गेले म्हणून तेन्ना ती दिश्टी पडली. दुसरी गजाल, हांगरसून वाट आसा वचपाक, पूण ते वाटेंतल्यान तेंच्यांनी ट्रक सगळे वयले वाटेंतल्यान हाडला. म्हणजे लोकांक कांयच कळचें न्हू. थंयसर कन्स्ट्रक्शनां चालू आहा, खंयसर हेल्थ सेंटराच्या ऑपोजीट थंय कन्स्ट्रक्शनां. लोकांक कितें दिसतलें थंय कितें चल्लां म्हणून. मागीर मागीर कळ्ळें हांगासर चल्लां पळय ते. सांगपाचो मुद्दो दुसरो गजाल म्हटल्यार साईबाबाचें देवूळ आसा, आमचे रामतळेश्वराचें देवूळ आसा, हांगासर आमचे सगळे लोक आसा रामतळ्यातले, तशेंच साईनगरा वयले लोक आसा. हो जो गार्बेजीचो जो आमी म्हापशा सुद्दां वयताना पळयतात हांगा झेवियर्सा कडल्यान, तेजो घाण पळय अशी मारता, तो सुको आसूं नाल्यार वोलो आसूं. आनी वयलो जो प्लांट आहा पळय आमच्या झेवियर्सा कडलो, सांजच्या टायमार वचात न्हू सगळे शांत आसता, पूण घाण इतली मारता. आनी त्या घाणीक लागून आमचे जे गांवचे लोक, आमचे जाणटे लोक आसात, भुरगीं आसा, तांकां त्रास जातलो. आमचे देवस्थान आसा, सांजेच्या टायमार वाऱ्या बरोबर तो वासूय देवस्थाना मेरेन पावतलो. सेकंडली कन्सर्न ऑथॉरिटी सांगता, हांवेनूय विचारलेले, बाबा सगळें सोडून तुमकां आमच्यो मोसुंड्यो, आमची देवळांच कित्याक दिश्टी पडटात काय म्हटलें. वयर आनीक जागे आहा, गाळवार खूब जागे आहा, थंयसर कित्याक घालिना. सो म्हाका रिप्लाय केली, ना आमी फाटीं एक नोटीस काडलेलो कोण जागो दिता MRF शेड घालूंक. अरे कोण तुमकां जागो आपलो कित्याक दितलो ही घाण हाडून घालपाक? दिवचोच ना न्हू. आतां तुमी कोणाच्या थ्रू ही जागा घेतला ती आमकां खबर ना. आमचे एकूच म्हणणें आसा आनी गांवकारांचें म्हणणें आसा की ही MRF शेड जी हांगासर जाता ती हांगा जावची न्हू. तुमी खंयसरूय व्हरा. लिपया चोरया काळो बाजार चलता तो खंय तरी बंद पडचो अशी लोकांची मागणी आसा. लोक डेव्हलपमेंटाक अपोज करिनात. लोकांकूय जाय. आतां ती उलयतना उलयली की आमकां MRF शेड जाय म्हणून, पूण ती MRF शेड आमच्या देवळां कडेन नाका, आमच्या लोकांक त्रास जाल्लो आमकां नाका. म्हणून आयज आमी सगळे जाण, हांवूय दुसऱ्या वाड्या वयलो आसून ह्या देवस्थाना खातीर आनी हे सगळे म्हाजे गांव भाव म्हणून हांव हांगासर उबो रावला. आनी एक गजाल, तो म्हणटा की वोलो कचरो हांगा हाडचे नात. कितें गॅरंटी वोलो कचरो हांगा हाडचो ना म्हणून? फाल्यां सकाळी एकलो एक बरोवन दिता, फाल्यां भलतो सरपंच जातलो, दुसरो आनीक कोण येतलो, तेन्ना कितें करपाचें? हो व्हाळ आसा हांगासर, हांगा उदक भरता ह्या व्हाळान. हे उदक सारको हो व्हाळ हांगा पावला, खंय आमच्या कारोणा सायडीन तळ्यान पावला हो व्हाळ. ह्या व्हाळांतल्यान जें उदक वयता फाल्यां सकाळी तो वेस्ट पावसान सगळें व्हाळान देंवतलें, सगळें उदीक दूशीत जातलें. त्या उदकाचो परिणाम शेजाऱ्याक जी घरां आहा तांकांय जातलो. हे तुमी चिंतात मरे. आमी म्हणिना की तुमी MRF शेड घालू नाका, जावं कचऱ्या खातीर एक जागो तुमी निर्माण करूं नाका अशें आमी म्हणिना. आमकांय जाय तो जागो जावचो, पूण तो जागो बाबा रीतसर खंयच्या तरी एका शांत जाग्यार जावचो. अशें न्हू की हांगासर लिपया चोरया जो खेळ चल्ला तसो जागो तुमी हाडूं नाकात. इतलेंच म्हणूंक सोदता. आनी हे जे
हांगासर गांव हांगासर रामतळ्यातलेच अशें ना, सराउंडिंग एरिया हा किटल्याच्यान सुद्धा हांगासर येयला. कित्याक येयलात बाबा, आपले गांवचे लोक म्हणून हांगासर रावलात उबे येवन. आणि ही जी घाण आहा पळय ती हांव कितें म्हणटा, जी ऑथॉरिटी आहा पळय, ऑथॉरिटीन आपले कुशीक खंयसर जागो आल्या पण थंय घालची. हांगात कित्याक येयल्यात तुमी? सो आमी एकूच रिक्वेस्ट करता, आमी हांगा झगडोंकूय येवंक ना. आमी बरे भाशेन सांगपाक येयला की ही जी MRF शेड हांगासर बांदता ती MRF शेड आमच्या लोकांक नाका हांगासर. कारण ही शेडीक लागून जो घाण निर्माण जातली ती लोकांक त्रास जातलो, ह्या इशूक लागून सगळो लोक हांगासर जमला. सो रिक्वेस्ट करता, इवन हांव आमचो जो ऑनरेबल MLA आहा हल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीचो कालूस आल्वारीस फेरेरा हेंचे कडेन विनंती करता, तशेंच सरपंचा कडेन विनंती करता, सगळ्या गांवकारांक वांगडा घेवन यो तूं, सगळ्यांक साईनगरा वयल्या आनी रामतळ्यातल्या, आनी कितें तो हेजेर तोडगो काडचो. माझे नाव देविदास पणजीकर. आमच्या पहिले न्हू ही शेड आसली ती आमच्या मुसुंडे देगेक घातलेली. जेन्ना हांवें ती फॉर्मेलिटी कळ्ळी की ती इलिगल म्हणून, आनी मागीर हांव कोर्टान गेलो. कोर्टान ऑर्डर दिली की एका नोव्हेंबराची 25 तारीख मेरेन फिक्स कर बरो जागो पण घालपाची. तेन्ना हेंच्यांनी कोर्टाची ऑर्डरूय मानूंक ना. 25 तारीख जावन गेली. जेन्ना हेंकां येयलें की हेंच्या आंगार येता तेन्ना हेंकां खंय तरी घालूंक जाय आसली, तेन्ना हेंच्यांनी हाडल्यान हांगा देवळा लागीं घालूंक गेली. आमकां हेजो खूब वायट दिसता. म्हाकाय आमच्या गांवांत नाका, पूण असल्या जाग्यार घातलेली म्हाका नाका ज्या जाग्यार लोकांक त्रास जाताय. अशी MRF शेड ही जावकूच जाय कायद्या प्रमाणे सांगता, पूण अशा जाग्यार जावंक जाय ज्या जाग्यार लोकांक त्रास जायना आनी लोकांकूय विश्वासान घेवंक जाय, आनी तीच तेन्नाच घालूंक जाय. लोकांक तुजें नाका जाल्यार तुजे कसले प्रकार म्हणजे कायदे पळय केल्या ते लोकांक लागून केल्या. कायद्यांक लागून लोक जल्माक येवंक ना. कायदे पळय केल्या ते लोकांक लागून केल्या. तेन्ना लोकांक पडटा ते करता. पंचायत बॉडी ही लायसन इश्यू करता लोकांक, आनी तूं स्वता काम इलिगल करता म्हणटकूच तुजें उरलें कितें? असलें काम पंचायतीक सभाय ना ही. आनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय. एका न्हू कन्वर्जन सनत ना, तूं ऑटोमॅटीक काम कशें चालू करता, तुजो बोर्ड ना थंय प्रोजेक्ट कसलो तो लोकांक कशें कळटलें? लोकांक हेजो पळय त्रास आहा आनी लोकांचो हेजेर विरोध आहा हेजेर. तेन्ना सरपंचा कडेन मागणी आहा की तेणी हें मातशें फाटीं घेवचें आनी बरो जागो पळोवचो. आमी ताका हेल्प करता. बरो जागो आहा जाल्यार पळोवन आमी घालपाक आमी हेल्प करता. इल्ले फावटी कोर्टाक फटयता, हायकोर्टाक. आमी ऑनरेबल कोर्टाचो आमी मान करता, पूण पंचायतीन खूब फावटी फटयले. 2 हांवें दाखोवन दायले कोर्टाक की हो फटयता म्हणून. तेन्ना एकदां ताका 25,000 फायन पडली. परत हांव कोर्टान गेलो आनी सांगलें हेजें सामकें ना म्हणून. परत एका मागीर 1,10,000 फायन पडली. कोर्टाक फटयता ते आमच्या हल्ल्यान कितें म्हणून करूंक करताय. मागीर मान दवरीत ना. कोर्टाचो हरशीं मान करूंक जाय. कोर्टान ती केस चालवा. कोर्ट सांगता एका 25 तारीख मेरेन बऱ्या जाग्यार घाल, फिक्स घाल, आनी हो नाका आसलें खंयसरूय कितें करूंक करता. कायदो मानिना. कायद्या प्रमाणे जावंक जाय आसलें. कन्वर्जन सनद जाय, ताका सगळें एप्रुवल जाय, TCPचो हेल्थाचें परमिशन जाय. कांय नासतना डायरेक्ट वयता थंय. तूं फक्त कितें आहा जाणा, कोणाक ही कन्स्ट्रक्शन लायसनां बंद जाल्या ती दिवपाक लागून हो सगळें नेट धरला हेंच्यांनी. एकदां आपलें तो खंय दाखयलें आनी कन्स्ट्रक्शन लायसन फटाफट इश्यू करूंक लागले. आनी हितून व्हडलें कांयच ना. हे लोकांच्या हिताक लागून न्हू. लोकांच्या हिताक जाल्यार लोकांक विश्वासान घेवपाचें. दयानंद नायक, साईबाबा मंदिराचो आमचे साईनगराचो अध्यक्ष जावन आसा. फाटले फाटी एकदां तशेंच गार्बेज म्हाका सकरे सायडीक आमचे स्टार्ट करपाक केल्लो आनी तेन्ना तशेंच ऑब्जेक्शन हाडून बंद केल्लें. कित्याक सगळो वास आहा तो हो आमचो साईनगर आनी हे सायडीक सगळो रामतळे बी सगळे प्रॉब्लेम जातले म्हणून. आतां परतो हो प्रोजेक्ट हांगा स्टार्ट केला हेंच्यांनी. कितें म्हाका दिसता तो चडसो प्रोजेक्ट करूंकूच जाय. कित्याक ही शेड जावकूच जाय. कित्याक इतलो कचरो आहा तो उलपवपाक हे जावं, डिस्पोज जावंक जाय. तो प्रोसिजरान करूंक जाय आसलो की ग्रामसभेक मिटींग घेतली, मंथली मिटींग घेतली आनी हेजी करून ते लोकांक वांगडा घेवन करूंक जाय आसलो. ते एक चुकला. म्हाका दिसता आमी चड आमचे सरपंच तशे वॉर्ड मेंबर हांगल्ले, जसो आमचो हाल्दोनचो MLA आहा ताका तेजे कडेन मागता आमी की अशें लोकांचे हित पळयात, लोकांचे प्रॉब्लेम पळयात मातशे, आनी लोकांक कितें त्रास जातले ते पळयात आनी फुडले डिसिजन घेयात आनी हो प्रोजेक्ट खंय दुसरे कडेन व्हरपाक आमी आमचो सपोर्ट सगळ्या लोकांचो आमचो ग्रामस्थांचो तुमकां सपोर्ट आसतलो. हांव आनी फुडले जे आतां सगळ्या आमचे ग्रामस्था कडेन मागता की सगळे आमी एक कडेन रावया आनी हे प्रोजेक्टाचे अशी घाण आमकां जे त्रास जातले ते करया. म्हजें नांव समीर विष्णू गांवकर आनी हांव रामतळ्यान रावता. तशेंच हांव आमच्या देवळाचो अध्यक्ष आसा. तशेंच पयलीं सुवातेर हांव देवाचें नांव घेता की रामतें देवस्थानाक नमन करून
आमच्या ह्या सगळ्या जे आमचे लोक असतात आमचे तसे नियरबाय साईनगर आसा तांकां हांव येवकार दिता. तशेंच पयली सुवात आमची आतां जी सायटीक जी पंचायतीची एक म्हणजे MRF तेंची जी गार्बेज शेड येवपाची आसा त्या खातीर पयली हांव सुवातेर म्हणटा सगळ्या आमच्या वतीन सगळ्या लोकांच्या वतीन हांव ताका ओपोज करता. कित्याक ती पयली सुवातेर आमच्या नियरबाय देवळा कुशीक आसा आनी मेन म्हटल्यार ती जी अशी घाण येवपाची वयर आसा ती सगळ्या आमच्या लोकांक तर सगळ्यांक नाकाच. कित्याक फाल्यां कितें प्रॉब्लम जालें कितें वास येयलो ते म्हणटा तो वास येवचो ना पूण सगळ्यांक दिसता ते वास येतलोच. आनी आमकां असो दिसता की फाल्यां ह्यो वास येवन हांगर सगळ्यांक जे तुमी खंयची तरी गार्बेज हाडटले आनी हांगर उडयतले. तुमी सेग्रिगेट करचें म्हणटा पूण आमकां सगळ्यांक दिसता कितें फाल्यां ते गार्बेज वास घेवन सगळ्यांक हांगा त्रास जातले. तेच लागीं घरां आसा तशेंच आमचे देवूळ आसा वयर प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा तशेंच वयले आमचे एक देवूळ आसा साईबाबा देव आसा तेंचे काम आसता हांगा आयिल्ले आसा ते सुद्दां. माझे नाव पूजा गुरुदास वेळगेकर. हांव हांगासर रामतळ्यानूच रावता देवळा कडेन. पण आमकां हे गार्बेजीचे प्लांट नाका अशें न्हू, आमकां जाय हळडण्यान पूण आमच्या देवळा कडेन ते नाका. आमकां खूब त्रास जातले ते म्हणून आमकां सांगूंक सोदता की हांगासर ते बंद करा म्हणून. आमकां खबरूच ना ते प्लांट आतां सुरू जाला पूण ते कसले आनी कितें ते आमी नकळो आसले. आमच्या भुरग्यांनी वचोन आमकां सांगले थंय बांदकाम सामकें अर्दे काम चालू जाल्ले आसा. त्या खातीर आमी सगळ्या भयणांक हांगासरल्या आनी भावांक सांगता की सगळे जाण फुडें येवन आमचे ते बंद करपाचे तेंच्यांनी कशेय तरी फुडें सरोन.